कला एक सुबीत टैलेंट तेने देवा दिले आनी ते समाज एक बरेपण जाऊ समाज एक एक सेवे पार दिन जदल एक एक विशेष संदेश या पयण फिल्म मुखांतर कलाकरण केले आसा आनी हाचे मूळ चिताप आठयल्लो मनीस एक और कलाकार पैलेन पेटसपा ताच्याय जिनेतस्थान केल्ले हांगासर दाखयला म्हणाचे कला हो पर्ण साडे साडे 5 लाख रुपयाच्या संदर्भात कॅन्सरच्या चिकित्से खातीर दिल्ले ताच्याच जिवितांतलो आनी दोग्यांत ताणें हाडला आनी ताची कला संवसाराक समाजाक आनी लोकांक युगकाराचे जायते व्हडलो संदेश ताणें जियो जसांगाता दिला ताका ताच्या सगळ्या पंगडाक हांव म्हणटा अभिनंदन या एक भोग सुबीत संगीतमय कलात्मक सदरपणा खातीर सगळे पितर सुबेत अखेरी पर्यंत अपुर्व असो संदेश आटपलेले परत्या परत्या लोणे सोडून फळे दुसरे खंयचेच मोबायल जावं किंवा पद आसत नातल्या बरी पळोवत रावया संदेश आयकूया पोदा देश कोडी सगळो विशय आटपलेले बारी अपुर्वयाचे फिल्म सकाळी पळय जे आसले आनी आधुनीक संवसाराक सगळी संती सांगता घालून अपुर्वया नेटयिल्ले हे पिंतोर मेलविन पॅरीस आनी जॉयन आनी सर्वांक आसा अभिनंदन विशेष तरान ह्या संगीत क्षेत्रांत साहित्यांनी वाव दिल्लो तांच्यो पुरो तस्विरो घाल्लो असो आमकां उडास हाडटा आसतना तुमकां मस्तो अभिमान भोगलो समारान थाळयो पेटयल्यो आनीक देखून तुमकां सुबेस्तांक अभिनंदन कंग्रेचुलेशन्स एंड आय रियली एप्रिशिएट द होल फिल्म संगीत एक सखत आनी ही सखत गोंयान फिल्मांत गोवा कोरपायेन पित्रायल्या आनी ह्या फिल्मांत सामाजीक जबाबदारी गोवा कोरपायेन आनी पित्रायल्या प्रत्येक रितीन कॅन्सर जशेला पिडेनी ग्रस्त जाल्यांत कशें आमी कुमो करयत म्हणले एक गोवा कोरपायेचे चिंतक आनी दिलां हे फिल्म आसा केल्या सगळ्यांक म्हजी शाबासकी प्रत्येक रितीन मेलविन पॅरीस आनीक जॉयल पेरेरा आनी हाच्या फाटल्यान वावर केल्ल्या सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा हे फिल्म आमी सगळ्यांनी पळयचे आनी हातून आमची जबाबदारी करूंक प्रेरण सोडयचे म्हणून म्हजी आशा जावन आसा पयान गोवा कोरपायेचे पितर आज हांवें घेतले निजायकी शाबासकी फावो मेलविन पॅरीस जॉयल आनी सगळ्या तांच्या पंगडाक आनी हाचो उद्देश बारी बरो आसा उद्देश हेरां कुमक सर्व कलाकारांचे नटन बरें आसले आनी एक नव्याच दिशेन ते फिल्म आसा केला अडेज वर पर्यंत एक अपूर्व अशी कोंकणी पितोर आज हांवें पळयले पयल मेलविन पॅरीस आनी जॉयल हांच्या सगळ्या कलाकारां संगता ही गायक केले पितोर बऱ्या पळोवपाची अडेज वरांचो वेळ सगळ्या दनकाणेचे आसले पितूर हे एक बरो संदेश हाडपाचे पितूर आनी सर्व कलाकारांनी प्रभुत्वता दाखोवन हे पितूर आमकां पळोवंक मेळटा देखून कुटुंबा समेत येवन हे पितूर पळयलें तर एक बरो संदेश आमी घेवन वचचे मात्रे एक बरें चिंता आटोवंक सरले एक सखत येवचे खातीर पितूर हे जावन आसा देखून सर्वांक हांव बरें मागता सर्वां येया ह्या थिएटर येवन हे फिल्म पळया आनी ह्या सर्व उत्साहा म्हणून आशा देव बरें म्हाका चलो हे भावनात्मक पयण म्हणल्यार फिल्म पळोवंक हांव तुमी पुस्तक संतोश करता सुसरे सुमारे एक 2 अडेज वरां हे फिल्म पळयता आसतना म्हाका हो वेळ घडलोच म्हाका कळोवन मस्तो भावनात्मक मोर ऑफ इमोशन हांवें एक 2-3 फावटी म्हज्या दोळ्यांनी तुका आयली हे फिल्म सदार करूंक जाय पटी तयार आयकिल्ल्या मानेस्त मेलविन पॅरीस तशेंच जोयर पेरेडाक हाला तांच्या पंगडाक हांव सर बरें म्हणटा आनी आमी कोंकणी मांय भाशेच्यांनी सर्वांनी हे फिल्म घट्टाय जावन पळयचें कित्याक म्हळ्यार हे ह्या प्रस्तुत समाजीक खूब चड हे बेस वता आनी आमच्या मांय भाशेक बेस वता आसता हर एकल्यांनी हे पवित्र भावनात्मक हे फिल्म हर एकल्यांनी पळयचें म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं कोंकणींतल्यान एक फिल्म पायन जायकी एक अपुर्वयाचें फिल्म सदर जाल्लें आसा पांयान म्हणल्यार हे संगीताचें पांयान आनी ह्या संगीताच्या पयनार दोग मणेस्त मणेस्त मेलविन पॅरीस आनी मणेस्त जॉयल पेरेरा तांच्या संगीताच्या पांयान विंदल्यार हो अपुर्वयाचे हे पिंतर आनी ह्या पिंतरा फाटल्यान वो एक संदेश आसा कित्याक म्हळ्यार केवल संगीत
संगीत से जिमित मू सिया पुंगी लोक प्रगट के ये पितर आनी जायती बोरे पोन या पितर हम पता संदेश संदेश ये पितर जान आसा देखो हम उलो आसा संगीत सगळ्या लोकांक आकर्षण जाऊं दी आणि हे फिल्म सगळ्या कोंकणी लोकांक आकर्षित जाऊं दी म्हणून आम्ही मागतात. आंजलो फ्रिगेजेसो मनीस मॅबीन पॅरीस फ्रिगेजेंत फायर नेस्ती जावन साहित्यांक तालेंता दिल्लो साहित्याची तालेंता संसाराक प्रगट केलो या फिल्मा मुखांत्र आणखी लोकांक बरेपण जाऊं दी कुटुंबा समेत येवया हे पिंजर पळोवया आणि ह्या कोंकणी भाषेक आम्ही तांकां आदार दिवया. सुमेस्तान देव बरें. पयन फिल्म पळोवन बारी संतोश जालो. ह्या फिल्मांत समाजाची प्रस्तूत परिगत भोवप उर्बेन पित्र आयल्या. बरो एक संदेश समाजाक दिला. तशेंच सुकड नटांचें नटन भावनात्मक जावन आसलें. खंयसरी फिल्म पळयतना कित्याक आयलो म्हणलें बोरींग जावन येवं आसक्तेन मुखार कितें मुखार कितें म्हणलें तुतू हांव हरी येता गणितांनी सन्निवेशांनी पळोवंक मेळटलें. हे पळोवन असलो एक फिल्म कोंकणीक दिल्ल्या सर्व ह्या फिल्माच्या पंगडाक हांव शबास म्हणटा अभिनंदन म्हणटा. कुटुंब समेत येवन पळय जाल्ले फिल्म म्हणून म्हाका भोगता अभिनंदन कंग्रॅच्युलेशन्स. एक अपुर्बायेचे फिल्म आज आमी देखतात. म्हाका दोन संगती आनी तो चड वेसवत. पयले सुवातेर संगीत एक कला तुम्ही देवान दिल्या उबायचे देण ते संगीत आपणाकी बरं करता आणि घरांकी बरं करता. देखून खंयची कला समाजेंत आसल्या सर गरजेवंतांक समाजेंत निर्गतिकांक आमकां कुमोप करून आनी देवाची देणी वांटून घेवंक आदार दिवचो एक संदेश वाटपान आसा. मात्र न्ही आमच्या कोंकणी समुदायान एकल्या ती बरी देणी आसा जाल्यार ती वाडावळ करून मात्र न्ही अन्यकलोय थंय वाचता आसतना ताका आटिंबो दिवंक दिवचो संदेशी आनी तो आटोपून आसा. श्रीमान मिरविन पॅरीस आनी बरे जॉयल पिरेरा हांच्या मुखेलपणांत भोव कश्टकांड परिश्रमान हे फिल्म ताणें आसा केला. देखून सगळ्या पंगडाक आनी विशेश करून तो भावनात्मक रितीक आनी बऱ्या रितीक सगळ्या फिल्मांत बरेगर अभिनय केल्ल्या सर आमच्या कलाकारांक आम्ही चेपे उखलता देव बरे करून बसता फाटी शुभाशय पाठयता. हे सगळे फिल्मांत बोरी कितें आसता सगळी कोंकणी लोकांक पळय जाय आनी कोंकणीक फाटी बरी जाय म्हणप म्हजी आशा. देव बरें.